देवा तुआं sorum tu kabosung wondung yetau Deva tuam so shevot jivitu kabeton nitau Bapak puta katmiang Wundun moi masasnang Bapak puta katmiang Wundun moi masasnang बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र दिन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सरपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सरपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्यां काकूट कर सोम्यां काकूट कर Krista काकूट कर Krista काकूट कर सोम्यां काकूट कर सोम्यां काकूट कर प्रार्थुया सरपोत बेदार देवा उसवाडाच्या बापा तुजे मोहिमेचो पडसोळ आमच्या काळजांनी उदेसो कर आनी रातचो सगलो काळोख पयस करून तुज्या एकल्याच पुताच्या येण्या वरवीं आमी उजवाडाचीं भुरगीं म्हूण दिसती पडोशें कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचो उज्या सारको एलिच्या प्रवादी उठलो आख्या सारकीं ताचीं उतरां ताणेंच तांकां बुकाडली आनी क्रोधान तांचो भस्म केलो देवाच्या नांवान ताणें स्वर्ग बंद दवरलो तशें 3 फावटी वयर थावन उसो देंवयलो एलिजा तुज्या विस्मितांनी तूं कितलो मोहिमेवर तुजे भाशेन आनी कोणाच्यान बोडाय दाखोवंक जाय उज्याच्या घोड्यांचे गाडयेन उज्यांच्या भोंवऱ्यान तुका वयर व्हेलो देवाची शिरोण पडचे आदींच ती पालोवच्याक आपल्या भुरग्यां वाटेन आवय बापायचें काळजां ओडून व्हरच्याक आनी जाकोबाचीं कुळां नव्यान स्थापच्याक तुका नेमलोल्या काळार तयार केलोलो म्हूण बरयलेलें आसलें तुका देखला आनी तुजी इश्टागत जोडून मरून गेल्यान ती सगळीं सुवागी देवाचें उतर हें साबाब तुज्या मुखामळाचो पडसोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा आनी एक फावट तुज्या मुखामळाचो पडसोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा
तूं इस्रायेलाचो गवळी, तूं रायक आमकां. तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ फांकोय, तुजें बोल उक्तेपणी दाखय. साबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमी प्रातून मागता, आमचेशी परतून ये. स्वर्गांतां नदर मार, ये तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. साबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, सर्वेस्पर मारो तयार कोरात, ताच्यो वाटो नीट कोरात. आख्खे मनशाकूल देवाचें तारण पळयतलें सर्वेस्पराक जोय. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दोंगरावेले देंवून येता आसतना शिसांनी जेजू कडेन विचारलें, एलिच्या पयलो येवंक जाय अशें दोन शास्त्री कित्याक म्हणटात? ताणें जाप दिली, एलिच्या येतलो खरो आनी सगळें थाऱ्यार घालतलो, पूण एलिच्या आयलो म्हूण हांव तुमकां सांगतां. आनी तांणी तांकां वळखलो ना आनी आपणाक जाय तशें ताका केलें. तेच परी मनशाच्या पुतानूय तांच्या हातांतलें सोंसचें आसा. तेन्ना स्नानदातार जुवारा विशीं तो उलयतालो म्हूण शीस समजलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान सिराकाच्या पुस्तकान आमी हें वाचता, एलिजा येता आपल्या भुरग्या वाटेन आवय बापायचीं काळजां ओडून व्हरच्या. आनी दुसरे इश्टागोत जोडूंक नियाळुया. आमी देवा सोडें ओडून वेतांव जाल्यार, देवाची इश्टागोत सांबाळटांव जाल्यार, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता देव प्रवादी धाडटा, पूण जेजू म्हणटा लोक आपणाक जाय तशें करता. म्हणजे ते प्रवाद्यांचे आयकोनान प्रवाद्यांक सोतायता. जेजू म्हणटा मनशाच्या पुताक म्हणजे आपणाकूय कश्ट सोंसचे पडटले. नियाळुया, आमी ह्या मनशा भाशेन आसांव जाल्यार आनी देवाक जाय तें सदांच करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उलोबे थोयतां, preto mendera
문차바우라는 케라 도사도로 지미타토운도 사스나 사스낭 사스나 사스낭 사스나 사스낭 대박 소이 소이 사스나 사스낭 사스나 사스낭 사스나 사스낭 대박 소이 소이 Sarvespora Srishti Charutsnaram Udarponandak Sorobetoitam Nakvalindira Munchavaurana Kera Tosatolo Atmik Pivon Sasna sasnang, sasna sasnang, sasna sasnang, devak soy soy. Sasna sasnang, sasna sasnang, sasna sasnang, devak soy soy. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपोत भितारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूं ही बोली आमी तुका समर्पितांव. तुजे अगणीत पोतपेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोत भितारा आनी सासणाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलेलें देणें. तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संवसार बदल्यांत तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी. येता ताका हांसोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंगणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासर समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरात. Bhavataco good porgo tunya, Jesu melo Jesu jivon sala, Jesu novian yetolo. Baba, Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्रेची बरका बाराबर तिका प्रिती मोखान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोबीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारिये देवाचे माये सांगाती, बागिवोन सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागिवोन दोन दुता, बागिवोन पाप साहेब सांत दमासूस पयलो आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपत बेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्टा आनी तुजे कुशेक पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं
आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी दोगोर आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास काडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू, म्हाका तुजी गरज, सुके सोमणीक जशें उदक. तुज्या दिव्याक बळ भिजलेचें, यंत्राक चलूंक बल उबेचें. तुज्या दिव्याक बळ भिजलेचें, यंत्राक चलूंक बल उबेचें. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता तांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. कनवाड्या बापा, तुज्या दिव्या जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सर्वोदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. वर्त्या देवाक वाखाणुया, मोगाळ बापाक दिनवासुया. पातकी भुरग्यांक सोडून काडली, जेजू सोबे जिवी केली. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजान दिन वाचता.
मगाळ भावा भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसावतो. आमेन.